ज्या रीतीने विराटोक मता कमी पडल्या म्हणजे 15,000च हेतून तो लीड येयला म्हणजे एक्सेप्ट तशें नासलेले तो 50-60 हजारांनी तरी तो जिखतलो अशें म्हाका दिसता। हितून कितें आसा खबर आसा खरें म्हणून जाल्यार न्ही बीजेपीच्या लोकांक वालो बीजेपीच्या लोकांक वालोर कारण कितें आसा ही पल्लवी धेपे जी आसा ना तेजी एक सादी मेंबर आसा ना केन्ना बीजेपीच्या लोकां वांगडा ती बसोंक ना मिटींग करूंक ना तिका सेंट्रलानसून तिकीट मेळ्ळ्या बरोबर बीजेपीचे कार्यकर्त्यांनी ज्या रितीने तिका पळय काम केला वालोर दिवपा सारकें आसा। कारण कांय न्हू म्हटल्यार थोड्याच हेका लागून ताका इतली मतां पडप आनी काँग्रेसचे लोक पयलीं पासून हो विराटो हेजो पयलीं आमकां दाबोली कॅन्डिडेट म्हणूनय आसलेलो आनी कॅन्डिडेट म्हणून MLAचे आसलेलो तेन्नाय ताका हें आसा। आतां वास्कोन ताका लीड जरी मेळ्ळी जाय बाकी सगळ्या गांवांनी आमकां अशें दिसता काँग्रेस ताका लागून आमकां अशें दिसता की आमकां ताका काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी कामूच करूंक ना अशें म्हाका दिसून येता। आनी हांवें पळयलें थोड्यांक तिकीट मेळांक ना म्हणून राग थोड्यांक आमकां आफोंक ना फोन करून म्हणून राग अशें करून न्ही ह्या काँग्रेसवाल्यांनी न्ही आपल्या पांयाचेर कुऱ्हाडी मारलेली आसा। पल्लवीक थोड्या बाबतीन आसा की पयशांक लागूनय ताका लोकांनी मत घातलें आसतलें पण कार्यकर्त्यांनीय तितलें बीजेपीचें काम केलें आसतलें। आतां कितें आसा खबर आसा की अशा रितीने जेन्ना अशें जाता न्ही कार्यकर्ते काँग्रेसचे पळय आसा ते सामके डल जाले आसा अशें दिसता। दुसरी गजाल आसा लोकांनी पोट तिडकीन लोकांनी ह्या बीजेपी सरकारान कांयच बरें करूंक ना म्हणून पोट तिडकीन हें मेळयलें आसा म्हणजे आमच्या कॅप्टन बाबाक ते मतां पडलेलीं आसा आनी काम केलें आसा। पयशे तेंचे सील केल्ले सगळ्या बाबतीन तांकां त्रास केले जे लोक काँग्रेसचे तांकां सपोर्ट करताले तांकां धमकी दिवप हें करप तें करप तरी सुद्दां सावथाची आमची सीट काँग्रेसची येयले म्हणून हांव सगळ्यांक ज्यांच्या लोकांनी आमच्या सांगण्यान काँग्रेसीक मत घातलें हांकां लागून हांव सगळ्यांत पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा की आमचो मान दवरलो तेंच्यांनी। आतां दुसरी गजाल आसा तेवटेन श्रीपाद नायकाक बरें लीड येयलें आसा ताकाय कारण आसा हिंदुत्वाक लागून थोड्या लोकांचें अशें मत आसा की श्रीपाद भाऊचे मन मोकळेपणाचे थंड मनाचे काम जरी ते 0 लेवलाचेर आसा पण लोकांक हो आमच्या जातीचो अशें म्हणून कितें आसून ताका एकदां आनी दुसरो त्या सायडीन सुद्दां तशेंच आसा तिकीट मेळोंक ना म्हणून भितरल्या भितर रॉंग सायडीन काम करप हे एकानी अपयश येवप कारण आसा। खलपाचो पयसोय तसो बंद दवरलेलो ताका पयसो वापरूंक मेळोंक ना तेज्या वांगडा कार्यकर्ते बी काँग्रेसचे आसलेले ते तेज्या वांगडा भोंवन आसलेले आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा कशा रितीनी म्हणजे हो जाणटो मनीस हेका आनी कित्याक तिकीट अशें तशें करून तेंचे कार्यकर्त्यांनी हे काँग्रेसच्या कार्यकर्त्यांनी हे सगळें वाट लायिल्ली आसा अशें आमकां दिसता। आजुनूय तुमकां सांगता जरी आमचे सावथाचे सीट जरी काँग्रेसचे येयले सुद्दां आसत जाल्यार न्ही काँग्रेसीक खूब बरें काम करपाक जाय हें आमकां दिसून येता। देव बरें करूं।